जी आसा सालिगांव वाठारांत ती सारकी ना आनी आतांचे जे आमदार आसा तशेंच सरकारान जे लोक आसा तेंच्यांनी बे म्हणचे जाल्यार ते आपल्या पयशांनी आपले पयशे घालून हे जे रस्ते आसा ते सगळे सारके करतले अशें तेंचें म्हणणें आसा. तुमचें सगळ्यांकून पयलीं सगळ्यांक हॅपी इंडिपेंडन्स डे आयज सगळ्यांक विश करता. रस्ते थोडे कितें जालें थंय सेवरेज पायपलायन आयिल्ली आनी सेवरेज पायपलायन जावन थंय हॉटमिक्सूय केलेले पूण सिंक जाल्ल्या कारणान थोडे कडेन रस्ते पाड जाल्या ना म्हणिना पूण ज्या ज्या तरेन आमचे कडेन जाता कित्याक तो जेट पॅचर खूब पावस पडलेल्या कारणान यूज करूंक मेळनासलेलो. खूब कडेन तो ट्राय केलो तेंच्यांनी पूण दुसरे दिसा सगळे व्हांवून गेले. सो ताका लागून जंय जंय खंय म्हणजे गरज आसलेली थंय ऑलरेडी आमी सोलिंग केल्ले जेट पॅचर थंय मारूंक मेळना ताका लागून आतां थोडो ताप पडला. सो आतां आमी कंटिन्यू सगळ्या कडेन सुरवात केलेली आसा. हांव फक्त सांगूंक सोदता तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक कोण आतांचे राजकारणी आसूं कोण एक्स राजकारणी आसूं जर खरेंच आपल्या मनांतल्यान कितें काम करपाक जाय जाल्यार तेंच्यांनी येवन फुडें करपाचें म्हणजे देखावो करचो न्ही. कितें आसा तेंकांय हेज्या पयलीं केन्ना तरी कोणाक निवडून दिल्ले आसतले तेंचे जर मनांतल्यान ते लोकांक लागून कितें करूंक सोदतात जाल्यार खंय खंय कितें जाता तें तेंच्यांनी आपणें भायर सरून काम करपाचें. सो थंय ते बे म्हणपाचें आनी ते म्हणपाचें तें काम कांय आसचें. सो आमचे भशेन आमी जे आमचे कडेन काम जाता आमी आमचो सरकार म्हणून PWD डिपार्टमेंट म्हणून हांवें इनफॅक्ट 2 दीस पयलीं PWDची मिटींग कॉल आउट केल्या सिवरेजीची मिटींग कॉल आउट केल्या इलेक्ट्रिसिटी खंय खंय तेंच्यांनी थोडे कडेन रस्ते हे केलेले फोडलेले तांकां हाडून ते परते रिस्टोर करूंक लायला. सो म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी हांव फूल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता आनी जाता तितले बेगीन आमचे PWD कडेन जाता तितले बेगीन मिटिंग्यो घेतले आनी बेगींतल्या बेगीन ते रस्ते जे आसा ते आमी सगळे जाग्यार घालतले. तुमकां जर खबर आसा जाल्यार हेज्या पयलीं एक इशू जाल्लो निल्ला आनी ते नेरूल रेस मगस वाठारांत थंय अंडरग्रावंड केबलिंग जेन्ना केल्लें तेन्ना थंय रस्त्यांचे थोडे वाट लागलेली पूण आयज जर तुमी त्या लोकांक वचून जर विसरत जाल्यार सगळ्यांक एक लायटीचो जो इशू आशिल्लो लायटीचो इशू सुटावो जाल्लो आसा. इतल्या वर्सां जो रेस मगस एरिया कोस्टल एरिया आशिल्ली त्या एरियेन जेन्ना जेन्ना लायट वताली ते लोकांनी खूद आपणें कॉल करून म्हाका देव बरें करूं म्हटलं थँक्यू म्हटलं कित्याक इतल्या व्हडलो तो लॉंग पेंडींग इशू आशिल्लो सॉर्ट आवट जालो आनी थंयचे रस्ते जे फुटलेले आमी जाग्यार घातलेले आसा. सो सरकार म्हणून आनी आमी आमदार म्हणून हांव फूल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता आनी जाता तितले बेगीन आमी ते सगळे रस्ते आसा ते जाग्यार घालतले. फक्त ह्यो जे काम जे करता सिवरेज लायन आसूं जावं 50 MLD लायन जी आसा उदकाची आमी पिल्यान हाडटा ही आतांक लागून न्ही ही फुडले 100 वर्सां हे लोकांचे म्हणजे हे जे इश्यूज आसा हे सुटावे जातले. सो ताका लागून जे डेव्हलपमेंट गांवांत जाता हे गांवांत जावपाचें गरजेचें आसता आनी ताका लागून थोडे तोडफोड जाता पूण ही करची गरज आसता सरकाराक. फक्त पावस चड पडल्या कारणान हो इशू मातसो चड वाडलो खड्डे मातशे रस्त्यांक चड पडले पूण हांव आनी एकदां सांगता रिस्पॉन्सिबिलिटीन सांगता की जी पॉटहोल्स आसा हे आमी सगळे जाग्यार घालतले. सो जे कोण सालिगांव टू पिलेन जो रस्तो आसा पळय चडटे तो खूबच पिड्ड्यार आसा आनी येरादारी करपाक खूब त्रास जाता. हय आमी कितें केलें थंय हांव ट्राय करतालो तुमकां मिलिटरी डिस्ट्रिक्टाच्या घरा फुडल्यान जर तुमकां खबर आहा एवरी पावसान तो रस्तो वतालो सो थंय पेवर्स घातले. सो आमी ट्राय केलेले PWDक रिक्वेस्ट केलेले की थंय जर पेवर घातले जाल्यार पर्मनंट सॉर्ट आवट जातले पूण PWD म्हणटा थंय देंवती असल्या कारणान थंय हेवी सगळे व्हेकल्स वता मूव जाता आनी ताका लागून थंय पेवर्स म्हणजे पावसाच्या दिसांनी जर ब्रेक मारलो जाल्यार स्किडींग जावपाची थंय हें आसा म्हणून सो ताका लागून पेवर्स घालना. पूण आमी आतां कालच्या मिटिंगेक थोडी डिसिजनां घेतल्या की शिमिटाचे थंय रस्ते जाता इतले बेगीन आमी करपाचे म्हणून तेजेर आमी आमचें वर्किंग चालू आसा. सर जे कोण टिका करता वा जशें स्टेटमेंट येता सो पयलींचे एक्स आसूं ओके न्ही तेन्ना तो टर्म तेंचो कसो आसलो आनी आतां डेव्हलपमेंटाचो टर्म कसो आहा? डेफिनेटली तुमी म्हाका दिसता ही लोकांक ही गोश्ट विचारपाची गरज आसा. जेन्ना सगळे जाणां आशिल्ले तेन्ना हांवूय सरपंच म्हणून काम केलां. हांव एक सगळे कोण व्हडली ह्या कन्स्टिट्युएन्सीची रेस मगस पंचायत आसा त्या पंचायतीन हांव काम करतालो आनी तेन्नाय रस्ते कितें जाताले आनी आमी कशें सांबाळटाले तें आमकां खबर आसा. सो ते कितें उलयले म्हूण हांव तांकां परतो प्रत्युत्तर दिवपाक लागून हांव हें करूंक ना. म्हाजे कडेन कितें जाता म्हाज्या टायमान म्हाजे कडेन कितें जाता हांव हें कंप्लीट करतलो. हांव सदांच सांगता की हांव प्रायोरिटी रस्त्याक उदकाक आनी इलेक्ट्रिसिटीक दिता आनी तेजेर हांव म्हजें काम चालू आसा. हांव तुमकां 100% सांगता की फुडल्या वर्सा भितर उदकाची रस्त्याची आनी लायटीची जे इश्यूज आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन आसा ते 100% हांव कंप्लीट करून दाखयता. दिलीप पडवळेकरान
स्पश्ट म्हटलां की तुमी जे स्थानीक आमदार आसा तेंच्यांनी बे म्हणचे नाजाल्यार आपूण रस्तो करून दिता हेचेर कितें म्हणणें आसा ह्या तेचेर हांव तेच सांग तुमकां सोदतां की कोणूय लोकप्रतिनिधी आसा तर जेणे ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीक जेणे हेज्या पयलीं हांकां जिखोवन दिल्या जे लोकप्रतिनिधी आपल्याक म्हणटाले कोणाक कितें काम करपाचें जर हें आसा जाल्यार ताणें अवश्य फुडें येवन काम करचें. हांव आतां इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आसा हांव कित्याक बे म्हणटलो. सो जाता इतल्या बेगीन हांव म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता इतल्या बेगीन PWDच्या मार्फत जी कामां उरल्या ऑनरेबल CMI कडेन मिटिंगो घेतल्या PWD सगळे डिपार्टमेंट AE तेंचे JE सगळ्यां कडेन मिटिंगो घेतल्या आनी आमी हे म्हणजे हांवें आतां सांगलां तशें हे सिमेंट घालून म्हणजे सिमेंटेड रोड जर हे बेटर ऑप्शन जर जाता जाल्यार ते आमी थंय घालपाचें ट्राय करता. कित्याक सांग आतां म्हणटू चड हें जालो रस्तो तो नाजाल्यार हेज्या पयलीं सुद्दां मनसून जेन्ना येतालो तेन्ना वयर IDCंतल्यान देंवतना वॉल जे येता पळय थंय एवरी इयर तो रस्तो पिड्ड्यार जाता. सो कितें तरी ताका सोल्युशन काडूंक जाय आनी परमनंट सोल्युशन काडूंक जाय. अशें न्ही की आतां पडले मातशे पोटोल घातले सो हेजेर आमी वर्किंग केलेलें आनी तें चालू आसा आनी 100% हांव अश्योर करता तुमकां की फुडले 1 वर्सा भितर हे तिनूय इश्यू जे आसा हेजे हांव सुटावून येस